Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. चल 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 आता अमित सावंत हो आपल्या स्वार्था खातीर काय ह्या आंदोलनाक बसूंक ना. तो सरपंच पदाचो जो मान आसा तो मान मेळचो आणि पूर्ण गोव्यातले जे पंचायती आहा सरपंच म्हणून आहात ताका तो मान मेळोंक जाय म्हणून हे उपोशण तुम्ही पाठिंबो दिल्यात स्वखुशीन. तुमची काय प्रतिक्रिया सर? सांगपाचा म्हणजे मी एका ZP पोस्टाचेर म्हणून बसलेलो आसा. आयज आमकां तो सरपंच म्हणून बसला किंवा मी ZP बसला आनी आमदारय आसा, पण आमदार म्हाका दिसता अन्याय करता. कारण काय आमकांय खंयच्या प्रोग्रामाक तो सांगना. एकाच म्हाका दिसता इनॉग्रेशनाक म्हाका दिना आपयला इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या, नाजाल्यार प्रत्येका तो आमचेर अन्याय करता. तर तेणी हे गोष्टी करप तेणी विचार करूंक जाय. कारण ज्या लोकांनी सरपंचाक निवडून दिला त्याच लोकांनी ZPकाय निवडून दिला, त्याच लोकांनी आमदाराकय निवडून दिला. तो सगळ्या आमच्या मतदाराचेर अन्याय आसा. आज तेंच्यांनी एक चुकी केल्ली आसा तर ती ह्याच्या फुडें जावंक जायना. आनी ती जायत जर जाल्यार आमी ZP म्हणून सुद्दां उगी रावपाचें न्हय. आनी तांकां जे फाल्यां सगळे तेंचे अन्याय करता तेंच्या फाटल्यान आमी रावतलो काय तेंच्या फुडें. ह्याच्या फुडें ही तांकां फकाणां कशी दिसात न्ही. फकाणां न्हू लास्टाक आमी पेडणेकार मांद्रे मतदारसंघाचेलो आदी तांकां दाखोवन दिल्लो आसा आनी ह्याच्या फुडें दाखोवन दितले. हे अन्याय आमी सहन करचे ना. कारण म्हाजोय तितून नांव जालें ते पार्टीचेर, म्हाकाय दुख्ख दिसता. पण तांकां कळना तो सत्तेचो कशें वापर करतात म्हाका लोकांकय कळना करतो. पण तो अशे गोश्टी ह्याच्या फुडें जावंक जायना. ते म्हणटात तशें ज्या लोकांनी म्हाका म्हणजे हो जो हांवें स्टँड घेतला गेले कितलेशेच दीस, सगळ्यात पयलीं हांव प्रसार माध्यमांचे धन्यवाद करता की तेंच्यांनी खऱ्या अर्थान म्हणजे म्हाजो जो कितें मॅसेज आसलो तो सरकारा मेरेन पावयलो. आनी त्याच्या नंतर आयज गेले 2 दीस हांव हांगासर कंप्लीट हंगर स्ट्रायकाचेर आसा. आनी जे हांवें 2 दीस जे प्रतिक्रिया आयकले एक रिस्पॉन्सिबल MLA म्हणून ते खरोखरच म्हणटात तशे जे सारके ते दुसऱ्याक हें करतात म्हणजे ग्रांटेड धरतात तशें स्टेटमेंट आसलेले. आयज म्हाजे कितलेशेच रिलेटीव म्हणटात ते ताका सपोर्ट करतात. तेंच्यांनी ह्या स्टेटमेंटाचेर शिकपाची गरज आसली. एका एजिटेशनान किंवा एका विशयान पॉलिटिक्स सोमना कोणाचें, पण आयज कंप्लीट फॅमिली म्हाजी टेन्स जाल्या म्हाज्या निर्णयाक लागून. पण म्हजो निर्णय हो गांवाच्या स्वाभिमाना खातीर आसलेलो. कित्याक हांव सरपंच आसलो तो गांवचो सरपंच आसलेलो. हांव एका वाड्याचो किंवा म्हाज्या फॅमिलीचो सरपंच नासलेलो. पण थंयसर आयज नांव दिवप एक सरपंच म्हणून ते लोकांनी ठरवपाक जाय की हांव जे कितें मागणें मागतालो ते बरोबर आसलेले की चुकीचे आसलेले. ते कितें 2 दीस हांगासर बसून हांव विचार करता आनी आतां म्हाका अशें दिसलें की वेळोवेळी पत्रकार जे म्हाजे फ्रेंड्स आहात तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें की तूं सोनिंगाच्या वेळाचेर ह्या मनशाक सपोर्ट केलो म्हणून हो मनीस साल्वार जाला म्हणून. नाजाल्यार ह्या मनशाची कितें परिस्थिती आसतली आसली ती लोकांनी आनीक एका नेत्याची त्या मनशान केल्ली ती पळयले. अशी ह्याचे ना करीत हो मनीस हरमलच्यान एका म्हाज्या क्लोज फ्रेंडाक घेवन म्हणटा तसो एका जाग्याचेर येयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो ही पंचायत म्हाका दी म्हणपाक लागलो, मांद्रे पंचायत. नाजाल्यार गोंयभर आपण एज अ पॉलिटिशियन म्हणून नाक दाखोवपाच्या लायकीचो उरपाचो ना म्हणून हे तिची उतरां आसलेली. आनी तुजे उपकार आपण आयुश्यभर विसराचो ना म्हणपाक लागलो. तुजी आपणा पंचायत दिली जाल्यार आयज म्हाका अशें दिसलें हांगासर बसून की
एक फ्रेंड म्हणून वयल्यान ताका हांवें म्हटलेलें की पळय तुवें म्हाका म्हज्या अगेन्स्ट म्हाका ह्या वाड्याचेर उडोवपाक फॅमिली सकट म्हणटात तसो 200 घरां फिरला हो मनीस, तरी सुद्दां ह्या वाडेकारांनी म्हाका सगळ्यात सुबेज मतांनी गांवांत सगळ्यात हायस्ट मतांनी म्हाका जिखयला. पण इट वॉज माय मेजर मिस्टेक की हांवें ह्या मनशाक म्हणटात तशी पंचायत दिली, नाजाल्यार मांद्रे पंचायत हेच्या नशिबान नसलेली, हेका मेळपाचीच नसलेली. तेका तातो न्हिजोंक नसलेलो 21 तारखेची रात. म्हाज्या वांगडा म्हजे क्लोज फ्रेंड आसलेले ते तुमकां खाजगीन सांगू शकता. हो मनीस वळवळटालो ते राती कडेन, फातोडीर उजवाड आसर वळवळटालो. आयज 2 दीस हांव हांगा हंगर स्ट्रायकार बारला आनी तो मजा मारता पळय. मजा म्हणजे ताका दिसता की आपणाक कोणाचें कितें पडलेलेच ना म्हणून तो 21 तारखेची रात तेणी याद करपाची तो वळवळटालो आनी हांवें हेका पंचायत दिल्या. नाजाल्यार ह्या मनशाच्या नशिबान नासलेली हेका मांद्रे पंचायतीचेर वर्चस्व गाजोवप. आनी आयज तेणी म्हणटात तशें त्या 21 तारखेच्या आयज म्हाका तेणी हो रिवॉर्ड दिल्लो आसा. त्या बद्दल त्या आमदाराक थँक्यू. आनी म्हज्या रिलेटीव जे म्हाजे क्लोज रिलेटीव नातेवाईक तांकांय हांव आयजच हांगाच्यान आवाहन करता की ह्यान फुडें तुमकां एक डिसायड करचें पडटलें की तुमकां अमीत जाय की तुमी ज्याच्या फाटल्यान नाचतात तो जाय. इतलेंच सांगता तुका. आनी आयज हांव सतीशाक हांव खूब मानता, म्हाजो सारको क्लोज फ्रेंड खूब वर्सांच्या. आयज आनी काल न्हू. आनी म्हजी मिसेस गेले 2 दीस जाले म्हाका मॅसेजी धाडिता बाय बाबू म्हणटात तशी. आनी हांव घरान सुद्दां म्हाज्या वचूंक ना 2 दीस. बट आय वॉज म्हाका एक्सपेक्टेशन आसलेलें की दोतोर प्रमोद सावंता कडल्यान हांव दोतोर प्रमोद सावंताचे गजाली डिस्क्लोज करना. पण गेले वर्ष 1.5 वर्ष भर म्हाका कितें कितें सांगलां पळय तें सगळें म्हाज्या मनान आसा. म्हाका चवाट्यार घालपाचें ना. पण एक हांव कॅटेगरिकल स्टेटमेंट करता की इट वॉज माय मेजर मिस्टेक की 21 ऑगस्टाक हांवें कोणाक तरी उतार दिले आनी ह्या आमदाराक हांवें पंचायत दिली. इट वॉज माय मेजर मिस्टेक म्हणजे पॉलिटिक्सांतली. थँक्यू व्हेरी मच.